फाटल्या कांय दिसा सावन सेगीत पडपी पावसाक लागून बाणावलेची शेतां उदका पोंदा गेल्यात। 6 दीस पयलीं शेत रोयिल्लें आतां पावसाचें उदक शेतांत भरिल्ल्यान तें कुसलां। ताका लागून शेतकारांचेर संकश्ट आयलां। सरकारान कितें तरी लुकसाण भरपाय दिवची म्हणून शेतकारांनी मागणी केल्या। सुरवात एक सांगू सोदीत तुका आमी हे शेत रोयताय आमगेली जाणटे रोयताली आनी आमी आतां रोयताय समजेल तूं ते मी आमच्या हातान दिला आमको जायना तुम सुरवात करूया आनी रोयत रीच हे समाजांत शेतकारां म्हणटाय तो किंमत कांय ना रे। जे किसान म्हणटाय तो नॉमिनल फ्रेज फटोवपाची चड किसानाक चड किंमत आसलोली हे आमगेले इन्सेंटिव्स हे पारीकारान कितें केल्ले थोडे पयशे दिताले ते वाडटा आसलोले हे सरकारान आमचे विचार केल्लो ना आनी करपाचोय ना कित्याक हे तकल्यान ते जेयना। आतां आमी आमको कितें पयशे आहले ते रोखयले शेत रोवपाक तांब आमी आमगेले एकटो बरो देखणार आनी आमची गितां रोयता फादर जॉर्ज क्वाद्रूस तो जायत कडेन करता मेहनत करता तेका परबी आमगेली तो आमकां आदार दिता आनी आमी रोयताय। हे रोयत रीच टू आर बॅड लक भरपूर पावस पडलो हो पावस जायना हा रिटर्न मान्सून आनी हो पावस जायन आमगेले हे सगळे भोले उदक भरलें आनी उदक वचपाची वाट कमी जाली।